Michael Lobo, the MLA of Kalangut constituency and Chairman GSIDC. A very happy birthday. May God bless him abundantly with good health, peace of mind and happiness to carry on the good work what he is doing for his constituency and for Goa. God bless. तुम्ही रेडी राहा. वेल आम्ही ह्या मिडिया माध्यमान आम्ही आयज मायकल सरान येवन विशीस दिता मागता की देवान ताका असोच बरो स्ट्रॉंग दवरचो आनी असोच इतल्या वर्सांनी गोंया बद्दल गोंयाच्या विकासा खातीर इतलें तें काम केलां आनी ह्या फुडें करतलो आमकां इतली आशा तेजी तेज्या बद्दल आनी मागता तेजी देवाशीन की ताका अशेंच आरोग्य दिवचें आनी आमच्या बरोबर रावन आमकां सपोर्ट करून आमची सगळीं कामां करून दिवचें म्हणून गॉड ब्लेस थँक्यू हॅपी बर्थडे एडवान्स. बर्थडे विशीस कन्वे करूं सोदता जे तुमी मॅडमा वांगडा तुमी रावन जे काम करता खरेंच गोंया खातीर चडांत चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे बर्थडे शिवलकाराच्या वतीन तुमकां हांव विशीस दिता. देव बरें. Yes. Sir Michael Lobo, very happy birthday and God bless you. Sarpanch. All the good works and सगळे बरें केलां म्हणून सगळे MLA जावच्या पयलीं मॅडम आमचे MLA जावच्या पयलीं जे काम सरान केल्लेलें न्हू तेच्या बद्दल खरेंच थँक्यू म्हणटा सर तुका आनी हॅपी बर्थडे विशीस दिता. मायकल सर कलंगूटचा MLA आसा पूण आसतले. सर मायकल सरांचें कितें केलां MLA आमची आसा पूण तेच्या पेक्षा चड मायकल सरान आमकां केलां. जेन्ना MLA जावंक नासलेली आमचे भितरले लोक तेच्या पयलीं सरान जॉबाय दिला हांगा आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या शांगा आनी तेणी डेव्हलपमेंटूय केलां. Yes, thank you. Quickly, yes. Wishing to our Michael sir a very happy birthday. May God bless her in good health. Yes, thank you. Happy birthday, sir Michael, and God bless you always and keep you strong because you are doing a great job in Goa and in Kalangut and in Cholan. Thank you. Wishing to Michael sir a very happy birthday. May God bless her in good health. आठ काढता